करिना हांगा प्रायवेट पार्टी ओके पार्टीचं पक्षान ज्या प्रमाणे सांगले की आमकां रेजिग्नेशन दिवपा खातीर अध्यक्ष आनी उपाध्यक्ष दोनूय सायडीचे अध्यक्ष आनी उपाध्यक्ष हे देंवोवपाचे अशें म्हणून पक्षान ठरयलें आनी त्या प्रमाणे आमकां सांगिल्लें की तुमी रेजिग्नेशन दिया. त्या प्रमाणे हांव फाल्यां सकाळीं वचून डायरेक्टर ऑफ पंचायती कडेन रेजिग्नेशन दिवपाचें आसा. आनी ते रितीन खरें सांगपाक म्हणजे हेजो पक्षान दिल्ली जबाबदारी हेजो चेअरपर्सन म्हणून निभयता आसतना खरें म्हणचे खूबसो खडतर असो प्रवास हांगसरल्यान जालो. कारण हांगसरल्यान 8 CO जाले नवीन. आमकां 8 COची बदली जाली. मागीर AO 4 जाले, AE जाले, EE जाले अशे बदल आशिल्ले. आनी प्रत्यक्षान जर पळोवपाक गेले जाल्यार एक CO समज जर परमनंट जर सोडली जाल्यार बाकीचे सगळ्याक एडिशनल चार्ज आशिल्ले. त्या शिवाय आमचे कडेन जो परमनंट स्टाफ असो म्हणजे एकूच आशिल्लो. बाकीचे सगळे आमचे कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस स्टाफ आशिल्ले. आनी ते सगळ्या स्टाफाक घेवन आमी सादारण 514 कामाचे आमी टेंडर काडिल्लें आसा. आनी सादारण आतां 30 ते 35 फायली आमच्यो नवीन तयार जाता. त्या शिवाय आनीकय फायली म्हणजे जो आमकां सरकाराच्या माध्यमांतल्यान प्रत्येक मेंबराक 2-2 कोटी आयला तातूंतल्यान त्यो फायली नवीन तयार जावप चालू आसा. आनी हे सगळें करता आसतना म्हणजे अशी खुबशी अशी ज्यो डिसिजन्स आशिल्ली आमकां की पंचायती आतां एक उदाहरण जर दिवपाचें गेलें जाल्यार पंचायतीक जर 20% बिलो समज जर काम पडलें जाल्यार ते सरपंचाक हें आसा की बाबा तें काम कोणाक दिवपाचें 2 जाणांनी कोट केलें जाल्यार. पूण हांगा जिल्ला पंचायतीन तो पावर नाशिल्लो. ते खातीर आमी कितें केलें की पंचायत डायरेक्टरा कडेन वचून ते सगळें करून आमी जिल्ला पंचायतीन डॉक्युमेंट तयार करून दवरले. अशे खुबशे डॉक्युमेंट्स आसा की जे आमी जिल्ला पंचायती कडेन करून दवरले की फुडें येणाऱ्या कोणाकूच तेजो त्रास जावचो ना. एक सिस्टम घालून दवरलेली आसा. त्याच पण सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे आमी जी DPC करून सगळ्या गोवा चलतालो. 2000 जरी जिल्ला पंचायत फॉर्म जरी जाल्यार DPC जावन आशिल्ली. आनी त्या DPCची डिस्ट्रिक्ट डेव्हलपमेंटल जो प्लॅन जो आसा तो प्लॅन आमी करून गव्हर्मेंटा कडल्यान तो अप्रुवलूय घेवन तेजो फुडलो आमी प्रोसेस सुरू केल्लो आसा की तो करचो म्हणून. ते सगळें केल्लें आसा. आनी हें सगळें करता आसतना आमचे उपाध्यक्ष आसतले, मागीर म्हजे सगळे ZP मेंबर, सगळे स्टाफ आमचो CO आसतलो, AO आसतलो किंवा सगळे अशें सगळ्यांचें जें सहकार्य आसतलें जालां मेळ्ळां ताका लागून हें सगळें शक्य जाल्लें आसा. आनी मेन म्हणजे सगळे गव्हर्मेंट ऑफिसर म्हणजे ज्या गव्हर्मेंट ऑफिसांनी आमी गेलीं थंय सगळ्यांनी तें काम वेवस्थीत करून दिल्लें आसा. जे आमचे गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष तानावडे वैद तशेंच बाकीचे सगळे पदाधिकारी यांच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान आनी म्हज्या सगळ्या ZP मेंबर म्हणजे सगळ्यांच्या स्टाफाच्या सहकार्यान जी पार्टीन म्हजेर जबाबदारी दिली ती हांव यशस्वी रित्या 3 वर्स 7 म्हयने पूर्ण करपाक शकलें. ह्या बद्दल म्हाका खरें म्हणचें एक समाधान आसा. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे तुमी रिपोर्टर बंधू तुमी म्हाका प्रत्येक वेळार सांबाळून घेतलें. आज पर्यंत पार्टीन दिल्लें काम मना पासून केल्लें आसा. हेजे फुडें जें काम पार्टी दितली तें करपाची म्हजी तयारी आसा आनी हांव करतलें. दोगी जाण फाल्यां दितली तुमी रेजिग्नेशन? नॉर्थाचो आनी सावथाचे अध्यक्ष दिवपाचे आसा फाल्यां आनी मागीर उपाध्यक्ष मागीर दितले. कोण नवो कोण जावपाक आसा कितें ठरयलें तुमी? म्हाका पार्टीन सांगलां तूं रिजायन दी हांव रिजायन दिलां. कोण जातलो कितें तेजेर हांवें कांय विचारूय ना. आनी ते पार्टी थरयतली जे कोण जावपाचो ताका पार्टी करतली.